जो हल्लो जालो टेररिस्टान जो हल्लो केलो तितूर अशे आमचे इनोसंट ट्युरिस्ट जावं इंडियन सिटीजन 26 जण मरण पावले आनी हेका मेन रिस्पॉन्सिबल हा म्हणटा ती पाकिस्तानाच्या टेररिस्टान ह्यो हल्लो केलो आनी ह्या हल्ल्याचेर प्रत्युत्तर म्हटल्यार दिता आसतना भारतान अनेक जायते बरे स्टेप्स घेतले तांकां डिप्लोमॅटिकली कशें कट ऑफ करपा आहले ते केले. सेकंडली आयज जे ऑपरेशन सिंदूर ह्यो चालू आसतना आमकां दिसून येता की भारत ह्यो कितको फुडें पावलेलो आहा. आयज ना म्हटल्यार पयलेच राती आमी पयले की ड्रोन हल्ल्यान तेंचे 8 लोकेशनांचेर हल्लो जालो आनी इतको सक्सेसफूल आनी इतको एक्युरेट जालो आयज आमी सगळे पळोवंक शकता. ऑपरेशन सिंदूर जो जेन्ना ऑपरेशन फुडें व्हरतना आयज आमी पळयता जेन्ना पाकिस्तानानूय आमचेर हल्लो केलो तेन्ना S-400 हे जेन्ना आमचे डिवायसीस हे आमची यंत्रणा जेन्ना काम केली तेन्ना तेंचे जितके 60हून अधिक जे ड्रोन्स हल्ले जाल्ले हांकां खंय तरी डिएक्टिवेट केले, न्यूट्रलायज केले. आयज आमी S-400 जेन्ना उलयता ही यंत्रणा जेन्ना उलयता आमकां एकूच मनशाचें नांव येता तें म्हटल्यार आमचे देशाचे आदले रक्षा मंत्री आनी आमचे आदले CM मनोहर पर्रीकरजी यांचेच खंय तरी दूरदृश्टी आसली, एक विजन आसलेलो की आमची आर्मी सशक्त जावची, आत्मनिर्भर जावची आनी पॉवरफूल जावची आनी ह्याच हेतू खातीर तेणी खंय तरी त्यांच्या काळा भितर 5 S-400 ही आयात केल्ली रशियेतून आनी सांगपाचें म्हटल्यार 5 केल्लेली तितूंतली 3 आयज आमच्या कडेन वर्किंग आहा आनी हे S-400 40,000 करोड ह्या प्रकारची हेजो आयज जो कॉस्टिंग आहा तो ह्या प्रकारे येता. 2 आहा ती मे बी फुडल्या वर्सा पावतली. हांव धन्यवाद म्हणटा आनी उपकारय म्हणटा आमच्या मनोहरभाई पर्रीकराचे. तशेंच आयज आमी पाकिस्तानाक हे दाखोवन दिवपाक शकता की हे नया भारत हे खंयच्याय तुमच्या हमल्याक ओगी रावचे ना, हे प्रत्युत्तर दिते. हे नया भारत हे घुस के मारेंगे ह्या धोरणाचेर चलणारे हे आयचे नया भारत आहा. पूण आयज खंय तरी आमचो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन जी आयज दाखोवन दिले कित्याक हे पयलींचे इंडिया न्हू म्हणून पयलीं आमी कितें अशेंच रॅली काडटाले, खंयचे कितें जालें रॅली काडले, कॅन्डल घेवन गेले आनी अशें रावंड मारले येताले, दूध देंगे तो खीर देंगे अशें उलोवन आमी अख्खी वर्सां काडली, आयुश्य काडलें आमच्या भुरगेपण. पूण आयज आमकां आमच्या आर्मीन आमच्या प्रधानमंत्रीन दाखोवन दिलें आतां इंडिया दुसऱ्या भशेन जाल्ली आहा आनी हे 4 दिसांनी तांकां आमच्या बायलांनी जाम केले. 2 बायलांनीच आमकां तांकां जाम केले म्हणजे तांकां पळय आनी तांकां लज ना, पूण लज नाशिल्ले ते आतां परत नाल्यार परत खंय ना खंय आसतलेच तेंचे. पूण आमी आतां एकत्र रावपाक जाय आनी आमच्या आर्मी वांगडा आमी रावपाक जाय, आमच्या आर्मीक आमी सपोर्ट करपाक जाय, आमच्या देशाक सपोर्ट करपाक जाय, आमच्या प्रायम मिनिस्टराक सपोर्ट करपाक जाय. प्रायम मिनिस्टरा अगेन्स्ट आमचे कोणूय उलयता येवन जावन कितें जावन ते खंय तरी जावपाक येना. कित्याक देशाचो प्रधानमंत्री जेन्ना देशा खातीर चिंतता इतले बरें दिसतात. आमचो पयलो अभिमान आसपाक जाय कित्याक बाबा जेन्ना कितें उलयता तेन्ना आमी आमच्या प्रायम मिनिस्टराक उलयता. वॉट्सॅपाचेर जावं फेसबुकाचेर केन्ना केन्ना कमेंट फालतू येताले पयले ते आतां खंय तरी दुसऱ्या लोकांनी बंद करपाचे. आमचो देश फुडें चल्लेलो आसा, इकॉनॉमी आमची फुडें चल्लेली आहा आनी सगळे हितून आमी एवल नंबर 1चेर आसा. पूण हांव इतलेंच सांगता ही जी रॅली आमी काडल्या आयज खंय तरी आमचो देशान दाखोवन दिलेलें आसा आमी कोणाचेर आदाराचेर ना, आमी आमच्या स्वता आदाराचेर आमी ही लढाई लढटा. आयज देशाच्या ज्या आमचेर हल्लो जो केलो पाकिस्तानान आणि त्याचे प्रत्युत्तर म्हणून आयज आमचे भारतातले सगळे सैन्य पाकिस्तानाच्या विरोधात आयज आमी लढाई घेता आणि खंय तरी एक बरें कार्य आमचे भारत देशाचे सगळे सैन्य करता. आमचो एकच विषय जो आसा की पाकिस्तानान जे केल्लें कृत्य आसा ते लोकां समोर सगळ्यांच्या समोर आयिल्लें आसा आणि त्याचं उत्तर दिवन पूर्ण पाकिस्तान काबार जावपाक जाय आणि अखंड भारताचे जे सगळ्यांचे जे स्वप्न आहा ते परिपूर्ण जावपाक जाय. ते खातीर जे आमचे सगळे सैन्य जे आसा आणि आमचे काही ह्या आमच्या गोंय राज्यांतले अनेक भुरगे जे डिफेन्स फोर्सांत आहा त्याच्या खातीर आमी मनोबल वाडोवपा खातीर आयज आमचे पूर्ण गोंयभर आमी ही तिरंगा यात्रा काडिल्ली आसा. त्याच प्रमाणे एक आमकां बरी आनंदाची गोष्ट आमकां पळोवपाक मेळटा आणि सगळ्यांक अभिमानाची गोष्ट म्हणजे खंय तरी भारतीय नारी पाकिस्तान पे भारी जे आज आमकां पळोवपाक मेळटा. म्हणजे आयज जे DGMO जे आसा डायरेक्टर जनरल ऑफ मिलिटरी ऑपरेशन जे आयज जे फुडाकार जे घेवन पळयता ते म्हणजे आमची महिला जी घेवन पळयता आणि ते आमकां सगळ्यांक अभिमान जे आसा कारण आयज फ्रंट म्हणून तांच्यांनी जे कार्य हातीन घेतलेले आसा आणि देशाचे सर्वोच्च संरक्षणाचे हात जे आसा ते तांच्यांनी आपल्या हातीन घेतलेले आसा आणि बऱ्यातले बरे तांच्यांनी काउंटर अटॅक करून पाकिस्तानाक अर्दे काबार केल्ले आसा. आमचे येणाऱ्या काळात जे अखंड भारताचे स्वप्न जे आसा त्या खातीर आमी सगळ्यांनी
आमच्या सैन्याबरोबर रावचे, तांचें मनोबल वाडोवचें आनी देशाचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदी जे कितें पावल उचलता त्याच्या बरोबर आमी त्याच्या बरोबर रावन त्याची साथ दिवचे इतलेंच मागतात.